आयतारा सकाळी मांद्रे सावंतवाडो वाठारांत एकनाथ सावंत हांच्या घरार 400 वर्सां परस आदले पिपळाचे झाड पडले. सुदैवान कोणाक दुखापत जावंक ना, पूण घराचे लुकसाण जाला. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी तशेच तरणाट्यांनी सुरक्षितपणान सगळ्या झाडांच्यो खांदयो भिणल्यो. पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट. हांव आसा आतां सावंतवाडा मांद्रा थंय. एक जवळ जवळ म्हाका दिसता कितल्याश्याच वर्साचे एक व्हडलें झाड पिपळाचे म्हणटा ते एकनाथ सावंत म्हण एक सावंतवाड्यार रावतालो तेच्या घरार पडलो. आनी एका सायडीन देवाचे उपकार मानपाक जाय की तशी कॅज्युअलिटी कांयच जावना, पण तेका खूब नुकसान मात्र भरपूर जाल्लेलें आसा. जवळ जवळ 50-60 हजाराची तेका नुकसान जाल्लेलें, तेच्या घरार पडलें, तेची पालां बी आसलेली ती सगळीं फुटल्या. आनी म्हाका दिसता अशी जी खुबशीं झाडां आसा ती खरी ती वयल्यान ट्रीम करपाक जाय आसलेली, पण एक आमचो डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण एक हें आसा, तो डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण आसा न्हय, तो खंय काम करता, कितें काम करता ते कळना. आनी अशें जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्ना म्हाका दिसता येवन ते परत पळय सुद्दां ना. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान मातशें लक्ष घालपाचें की खूब वर्सां पयलीं ती हीं जीं झाडां आसा ती वायरी वयल्यान गेल्लेली आसा, ती मातशी कट करपाची. कित्याक जास्त कांय जावच्या पयलीं आदींच आपूण तयारी दवरलेलें बरें आनी मातशें सगळ्याचें लक्ष दिवपाचें. कित्याक व्हडलीं व्हडलीं झाडां खूब पयलीं पयलींची आसा. त्या वक्तार हो देवाचो पेपर आसलो, पेपर राती राती वाऱ्यान म्हाज्या घरार हें जालें. कमीत कमी म्हाका असो सत्तरे घालें की म्हाका नुकसाण जालें. तेतूंत करून सकाळी बी हें केलें जावं तें बगलो जालो, तें वयर पालाचो म्हाज्या घराचो पालाचो हें गेलो, नळे वयर घालेले, वयर म्हणजे पत्रे गेले व्हडले, अशें करून 70 घालें की म्हाका नुकसाण जालें. आनी सकाळी सरपंचाक वचून न्ही सांगलां, तेच्या नंतर सरपंच हो येयलो, सरपंच हो येयलो, सरपंचान हजर बगल्यान आनी म्हाका देवळांत वचून तो एक प्रसाद मी तसोच वचून भटजीक घेतलो, भटजीक सांगलो वचून आनी भटजीन तो प्रसाद कितें घेवचो पडलो तुका? प्रसाद घेवचो पडलो म्हणजे देवाचो ह्या तेका लागून ते फायर ब्रिगेडवाले ते भियेतले न्हू हात लावपाक देवाच्या झाडाक घेवन बरें झाड तोडून आमची बरी सेवा केल्लेली आसा. हांव थँक्स म्हणटा फायर फायटरांक सगळ्यांक जे हांगा येयले, स्पेशली तो अमित सावळ म्हणून एक फायर फायटरा बऱ्या पैकी तेणी काम केल्लेलें आसा. अशेंच तेणी हेच्या फुडें काम करपाचें आनी आपल्या गोंया खातीर बऱ्या पद्दतीन फुडें सरोवन बरें जाय सारकें करपाचें. आमकां इकरांक सुमार कॉल येयले की सावंतवाडा मांद्रे हांगासर घराचेर पिंपळाचे झाड पडले म्हणून. आमी ताबडतोब आमची गाडी घेवन स्क्रू घेवन आमी पॉयंटाचेर पावल्या उपरांत आमी सिच्युएशन कितें पळयलें, मातशें डेंजर पोजिशन आसलें. ताका लागून आमी जे ओनर आसा तेंचे कडेन उलयले, वा अशें डॅमेज जातलें मातशें, ते एग्री जाले. तेंच्यांनी आमकां हेल्प केली आनी आमी ते तेंचे चड लुकसान जायनासतना आमी ते क्लियर केले. तरी पूण अदमास कितलेशे लॉस जातले, 50-60 हजार. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगिलकर.